सहकार्य करतो हय आयज जो आतांच पाय टी प्लांट हेजें आतांच रितसर अशें उद्घाटन जाल्लें आसा आनी तशेंच आमचे वूड चिपर हेजें बीन आतांच उद्घाटन जालां। गोंय राज्याचे आदले मुखेलमंत्री आनी आतांचे कृषी मंत्री रवी नायक सर हांच्या हस्ते आतां हें उद्घाटन जालां आनी आमच्या फंक्शनाक आमचे मदीं आसात आमचे आदले नगराध्यक्ष आनी आतांचे कावन्सिलर बाबा रितेश नायक, आमचे सगळे वांगडी कावन्सिलर, चीफ ऑफिसर, एम.ई. सगळे जेई आनी आमचे मदीं आहा कुट्टी खांडेपारचे पंच, सगळ्यांचें हांगा स्वागत करता। आनी एक सांगपाक खोस भोगता की जे केरियान आज आमचे कडेन आतां 1.5 TPD प्लांट जो आसा तो ऑलरेडी चालू आसा आनी आतां तितून आयच्यान हो सुरू जाला 5 TPD 7.5 जालो आनी आतां जो फुडलो जो आनी 5 TPD जो कुट्टी खांडेपारचो आसा तोय बीन इन प्रोग्रेस म्हणजे तोय चालू आसा, तेजें काम चालू आसा, तें रोखडेंच फुडें जातलें। अशें करून आमचे कडेन टोटल 11.5 TPD प्लांट हो TPD प्लांट जाल्ले कारणान जातलो कंप्लीट तेन्ना सबंद ही फोंडेची गार्बेज जी आसा सो हांगा आमकां डिस्पोजल कर म्हणजे सगळे हांगाच जातले ट्रीट जातलो आनी आमकां खंयच भायर धाडपाची गरज पडना। सो हें काम करपाक आमचे मदीं आमचे सर रवी नायक सरान आमकां भरपूर आदार केला कित्याक हें सोडाचें काम आनी तेणी ज्यो फायली पणजेच्यान बेगीन पास करून हाडून हें सगळें काम आमकां करून दिल्लें आसा। सो तेंच्या हांगासर हांव सगळ्यांचें हांव स्वागत करतां। हेजी देखरेख कोण करतलो? ही जी आसा कंपनी ती हेजी मेंटेनन्स पळयतली आनी हे मेंटेनन्सांतल्यान हांगा कचरो जो आसा तो कचरो आयल्या नंतर सामको बारीक पिठो जातलो आनी बारीक पिठो जावन म्हणजे तेजें आनी तुका वेस्ट आनी कांय येवपाना आनी वेस्ट जाय तशें म्हणजे विलेवाट लावपाक उजो लावपाक तेजें कसल्या बऱ्या पडटा म्हणजे फोंडेचो कचरो सगळो आनी कुट्टी खांडेपार आसा दोनूय कडलो कचरो हांगसर हाडटले आनी तेंच्या विलेवाट लायतले म्हणजे हे सगळे गव्हर्मेंट गोंयच्या गव्हर्मेंटाचे पयशे आनी हे पयशे आमचे कौन्सिलरान परत गेले ते नगरसेवकान परत गेले आतां हाडले आनी आमचे सगळे कौन्सिलराचो एक सगळ्यांचो पार्टी मातसो एक वाटी हें सगळें जालां आनी खांडेपार पंचायतीचे आमकां तेको आसा तेवूय सगळे आमकां हें करता आनी आतां सरपंच हांगा आतां येयल्या म्हणटकीर हे सगळ्यांचे आमचे चीफ ऑफिसर एक्टीव आसा, इंजिनियर आसा, सगळे तरेचे आमचे हे आसा टीम जे एक्टीव आसा तेका मागीर सगळे तरेचे जाता आनी म्हाका खात्री आसता ह्या फुडें आनी कितें आसल्यार हांगसर घालतले। कॉस्ट प्रोजेक्टाचो कॉस्ट 2 कोटी आनी कितले आसा तशें हय 2 कोटी 8 लाख म्हणजे मोर दॅन म्हणजे 2.5 कोटी वयर जालो 5 कोटी मागीर आनी आसा पळय तेजे 5 लाख 31,500 म्हणजे बारीक बारीक करपाचे सगळे चुट्टा बिट्टा म्हणजे आसा ते बारीक हे जातले पीस जातले ते निवळ फळे सगळे निवळ जातले खांडेपार निवळ जातले म्हणजे सगळे लोकांचे आमी आरोग्या खातीर करता बरें जालें। टोटल गार्बेज कितली तयार जाता सद्या? गार्बेज टोटल नो दादो ओके हितून दिसाक अदमास कितली हें जातली गार्बेज टोटल ड्राय जावन वतली? दिसाक 5 टन जे आसा ते टन म्हणल्यार तुमी जाण आसता कितें ते 5 टनाचे हांगसर ते जातले आनी एवरीडे आसून म्हणटा कितें आसता तें रोखडीच जातलें म्हणजे हांगसर आमचे फोंडेची आनी आमी कुट्टी खांडेपार दोनूय कडले हांगसर सगळ्यांनी निवळ तुमी आसतना हो प्रोजेक्टाचे मुखार जाल्लो तुमी हेची फायल मूव केल्ली तुमी हेजे फाटीं कामाक लागून हें काम आयज कंप्लीट जाल्लें आसा कशें दिसता? खूब बरें दिसता की जो वेट वेस्ट आसा फोंड्यान भितर 9 टन आमी जनरेट करता 9 टन्स आनी जेन्ना हांव आशिल्लो चॅरपर्सन तेन्ना हो 3 जानेवारी 2024 हेजें फावंडेशन घातिल्लें आनी हेच्या पयलीं 1.5 TPD हेजें ऑलरेडी उद्घाटन जावन तेजें ऑलरेडी प्लांट ऑपरेशनल आसा हो 5 TPD आज उद्घाटन ऑनरेबल मिनिस्टर जर्नलिस्ट मिनिस्टर रवी एस नायक सर यांच्या हातूंतल्यान हेजें आज उदीचं उद्घाटन जालां आनी हे 5 टन्स पर डे जो वेट वेस्ट जाता घराचो वेट वेस्ट आनी वेजिटेबल वेस्ट हे सगळे वेट वेस्ट आतां 5 आनी पयलींचो 1.5 आतां 6.5 आमी हांगा ट्रीट करतले प्लस आनीक पंचायतीचो आमी हांगा 5 TPD ऑलरेडी फावंडेशन घातला तेजें काम सुरू जाता टोटल 11.5
कंप्लीट जातले. हेजो फायदो कितें जातलो की आमी आतां सालिगांव जे धाडटाले तेजो कॉस्ट आमकां खूब कमी जातलो. आतां हो जातकीर आनी कॉस्ट देंवतलो की आमी ऑलरेडी आतां 1 लाख आमकां भरचें पडटा म्हयन्याक. सो ते कमी जातले आनी आमकां खूब आनी सिटी क्लीन उरतली. सो वेट वेस्ट जनरेशन जे आसा हेज्या खातीर आमी फोंडा म्युनिसिपालिटी आमी खूब निवळ दवरपा खातीर आमचे खूब प्रयत्न आसा आनी जे फंड आसा हे सुडाच्यान हो प्लांट घातला आमी. हो प्लांट घालतकीच आनीक जातलो. सो हातून एक शहर क्लीन जावपा खातीर खूब आमकां हेल्प जातलो. आमचे कॉस्ट सेवींग जातले म्युनिसिपालिटी. आनी तशेंच दुसरे घातला ते आमी वूड चिपर मशीन. तुमकां खबर आसा गार्डन वेस्ट सुट्टा नाल्ल हे आनी सगळे गार्डन वेस्ट हे खूब जनरेट जाताले. तेज्या खातीर हांव तेन्ना आमी चेअरपर्सन आसतना आमी रेजोल्युशन घेवन हे फुडें गेले आनी आतां तेजे मोर देन 5 lakhs 5,31,000 असो मोर देन 5,31,000 कॉस्ट आसा तेजो. ते ऑलरेडी आमी आतां सराचे मिनिस्टराचे ऑनरेबल मिनिस्टर केळवेस नायक सर हांच्या खातीर तेजें उद्घाटन आतां जालां. सो ते कितें जातलें तेतून सगळें गार्डन वेस्ट तेजो खूब आमकां हें आशिल्लो की गार्डन वेस्ट इतलो जनरेट जातालो तो खंय दवरतले. सो ते आतां आमी सामको डस्ट हे तेजो पिठो जावन सारको येता. आमी आतां पळयलां खूब पिठो जावन येता आनी तेजो आमकां खूब तेजोय आमकां हेल्प जातलो की नाल्यार गार्डन वेस्ट तेंय जातालें. वेट वेस्ट गार्डन वेस्टूय खूब जनरेट जातालो. हे दोनूय आमकां आतां फोंड्या बरें जालें निवळ दवरपाक. म्हणजे फोंड्याक क्लियर 9 टन्स जाता 9 टन पर डे आमचो. म्हणजे आतां पंचायती आसा आमची आसा 9 टन्स पर डे आमचो वेस्ट जनरेट जाता वेट वेस्ट. आतां चिकन वेस्ट बीन ना हे सगळें वेजिटेबल वेस्ट आनी वेट वेस्ट. आतां फोंड्यान खंय तरी क्लीन आनी ग्रीन दवरपा खातीर तुमी एक बरें पावल मारलेलें. आयज स्वता खंय तरी तुमची म्युनिसिपालिटी जावं पंचायत ही स्वताच्या म्हणजे स्वताचो कचरो स्वता डिस्पोज करपाक शकतात अशें म्हणटात. आनी आनी तशेंच आमी आतां आमी पार्काचें उद्घाटन फावंडेशन जातलें. म्हणजे क्लीन जालेंच ग्रीन जालेंच प्लस आमी बरें म्हणजे एक एनवायरमेंट फ्रेंडली अशें आमी हो पार्क आमचो जावपा आसा. थंय सुद्दां लोकांनी येवन आपले योगा आसूं वॉकिंग ट्रॅक आसतलो थंय खेळपा भुरग्याक आसतले धाकटे भुरग्याक खेळपा आसतले कोर्ट आसतले टेनीस कोर्ट फूड कोर्ट आसतले. थंय लोकांक एक सिटी भितर एक बरी ग्रीनरी आसतली. सो लोकांक एक ग्रीनरी मेळटली. आमच्या फोंड्या भितर हे व्हडलो पार्क आतां फावंडेशन केन्नाय जातलें हेजें थंय जालां अप्रूवल. तो आमच्या म्युनिसिपालिटीचे सायडीन व्हडलो आमचो हें आसा 6.5 स्क्वेअर मिटर त्या एरियान आमी घालताले. सो ते आतां फावंडेशन तुमकां रोखडेंच आमी इन्विटेशन दिता तेजें जातलें. ते डेट तुमकां सांगता ह्या म्हयन्यानूच जातलें जून 1st वीक जावपाक शकता. सेकेंड